According to the information, Nis Goikar members had complained to Verna police that one person from Old Mardol, who has rented out over 90 rooms to the labourers working at Verna IDC, has been procuring gas cylinders from somewhere in bulk, and the same is being supplied to the labourers on a higher price. This acting on a complaint, Vasco DYSP Lawrence D'Souza along with Verna Police Inspector Uday Parab and his team conducted raid at the house on Wednesday and found over 2 dozens of cylinders at one house. Police have picked up the house owner for questioning, for the investigation is in progress. Meanwhile, Nis Goikar members claimed that the said property owner has provided illegal electricity connections to all his rented rooms from 1 meter and further raised questions on the round the clock water supply to the taps in his premises. जेन्ना आमी पयले त्या टायमाचेर पळयत जाल्यार सगळेचे सगळे यूपी, बिहार, आसाम हांगासरलेच लोक आसात आनी प्रत्येकाचे आमी चेकिंग केलें त्या टायमाचेर पळयत जाल्यार आमकां तेंचे कडेन PCC रिपोर्ट तेंचो हो रिपोर्ट मेळ्ळो. आयज पुलिसांनी हे म्हाका विचारपाचें आसा की हे पुलिसांनी तेंचे कडेन हांगा येवन पळोवन हे केला PCC रिपोर्ट दिला काय ऑफिसांनी बसूनच दिला, हो एक म्हाजो सवाल आसा. दुसरें, गव्हर्मेंट म्हणटा आमच्या गोंयकारांक कामां ना. अरे तुमी सगळे आसाम, बिहार हांगासरल्याच लोकांक जर कितें हांगासर भरले तुमी जाल्यार आमच्या गोंयकारांक कामां खंय मेळटली. आयज मोदी आमचो म्हणटा प्रत्येक घराक 2 सिलिंडर, एका घराक 2 सिलिंडर जाल्यार हांव मोदीक असो सवाल विचारपाक सोदता, सर आयज हांचे एकूय हे जे रूम जे आसा एकूय लिगल ना, सगळे इनलिगल आसा जाल्यार हांकां हाऊस टॅक्स कसो येयलो? कित्याक हाऊस टॅक्स दिल्या शिवाय तुमी कांय सिलिंडर दिवंक शकचे ना. त्यांच्या एकट्याच्याय नांवाचेर सिलिंडर ना. 100 रूम म्हणजे एकूच रूम, एका रूमाक 1 सिलिंडर जर कितें धरलो जाल्यार 100 रूम जातले, 100 सिलिंडर तुमचे जातले. 100 सिलिंडरा फाटल्यान तुमचो आयज मेरेन एक सुद्दां हांगासर पुलीस पावूंक ना, जावं तुमकां एकूय इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना, गोंयच्या लोकांक कोणाकूच पावूंक ना. बरें, 1 मिटर तेज्याच वांगडा सगळे 100 रुमांक तेणी लायन दिल्ली आसा, लायट. इतकी चोरी जाता. खंय आसा आमचो गव्हर्मेंट? हांगासर उदक पळोवपाक गेलो 24 वरां हांगासर उदक आसा, आमकां वास्को उदक पावना. हें अशें जर कितें उदक जाता जाल्यार धवळीकर न्हिदला काय रस्ते करीत उरला फक्त हे पूल बांदपाक? आमकां खबर ना. हांकां लायसन्स आसा ह्या रुमान, कितें NOC दिल्लें आसा पंचांनी, त्या सरपंचांनी. आयज त्या कदाचित हांगाचे जे सरपंच आसा, हांगाचे जे आमदार एलिना साल्ढाणा, तेणी हितून चड लक्ष घालचें. हे मायग्रंट्स जे लोक येयल्ले आसा हांगा कामां खातीर येता आनी हेंचे कडेन जो आयज सिलिंडर आसा हाका कोण प्रोवायड करता, हे सिवील सप्लायन केला. हेजेर सरकारान हेजी बरी खोल इन्क्वायरी करपाची आसा. Video journalist Prasad Naik from Vasco for HCM.